Sorgatan vakanat Borviano Fosano Surya Chondrim Neketran Bormesvorak vakanat Dongrano vakanat Pritmitam Dinvasat Zarano Tuskorat Bormesvorak vakanat. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हाका बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दोरतल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला. सोम्यांका खुदकोर सोम्यांका खुदकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका खुदकोर क्रिस्ताका खुदकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका खुदकोर सोम्यांका खुदकोर. सोडपदवेता देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Gloria, Gloria in excelsis Deo et in terra paz hominibus bone voluntatis sorbes fora deva surgicharaya sorpot veda deva bapa ami tuka namaskar kortau ami tuka dinvastau तुझ्या थोर वैभवा पासोर आमी तुका वाकांटाव आमी तुका वाकांटाव. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. Gloria, Gloria in excelsis Deo. प्रार्थना. सोडपदवेदार आनी सासणाच्या देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें जोईत एकाच दिसा समोर आनी ह्या जोईता पासत तुका वाखाणून आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जोईतीवंत भाव भयणीक मुखार घालून हें प्रार्थना आमी विस्वासान करता. स्वर्गीय तांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सुभा कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक.
प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. हांवें जुवांवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेतीसान येता तो पळयलो. ज्या चौगांत देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपालाक एक शिक्को आनी मारी सोर. तूं संवसाराक व सोमदिराक व झाडांक वायट करूं नाका. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतांदुळांच्या सगळ्या कुळयांतली 144,000. ह्या जातूच कोणाच्यानूच मेसून असो तसली एक भोव व्हड लोकांची उडपोज हांवें पळयली. सगळ्या देसांचो, कुळांचो, पोरसांचो आनी भासांचो तो लोक दोवी आंगवस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून सिंहासनां आनी मेंद्रा मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटालीं, सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवाक आनी तोशें मेंढऱ्याक जोय. सिंहासनां जाणट्यान आनी 4 जिव्यां रोचनां भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोरपट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हळें, आमेन. वाखाणणी, महिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, दोवी न्हेसल्यान ती कोण आनी खंय थावन ती आयल्यान? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलामोती पावलो. तांणी आपलीं आंगवस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. आनी एक फावट, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरून कोणाक फावो? जो नितोळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो ओलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबलो ना तसल्या मनशाक. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. भाग्यवान सुवाळाचे पयले चिटवेले वाचप. पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकां वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच थावन आमी देवाचीं भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले. कित्याक जसो तो आसा तसो आमी ताका पळयतले. हाची आमकां खात्री आसा, जसो जेजू निवेल शुद्ध तशें ताचेर वो भरवंसो दवरून आसात तीं सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. Kostotelliano tummi, barvortelliano tummi, Mojesiejat sogli, Mojesiejat sogli, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं माथे वापद म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांचे उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोदचें आयलें तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खुशे मनान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचें शांती सुभागी प्रितुमताय तांचें रुदोन करता ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणाक ताणें तांणी भुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दोयाळ ती सुभागी देव तांची दोया करतलो काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली सवस्काय करता ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी सर्गींचे राज तांचें म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश भरीत जायात स्वर्गांत भोव व्हडली मोजुरी तुमची जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो बागेवन सुवांव आमकां पयल्या वाचपान हें सांगता कोणाच्यान मेसून असो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूस हांवें पळयली सगळ्या देशांचो कुळांचो पोरसांचो भासांचो तो लोक दोगी आंगोस्त्रां न्हेसून आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिंवासनां आनी मेंढरां मुखार तो आसलो तेचपरी आमी सगळ्या सांतां भक्तां सांगाता सदांच देवाक वाखाणुया आमी हांगा थांबोन आसतना दिसाच्या दिसा देवाक वाखाणुया आयच्या दुसऱ्या वाचपान जो हांव आमकां हें म्हणटा आतांचतान आमी देवाचीं भुरगीं आनी फुडाराक आमी ताचे सारकीं जातल्या सांतां भक्तां भाशेन आमी ह्या संवसारान देवाचीं भुरगीं कशीं जिवंक प्रयत्न करीत रावुया आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां कोण सुभागी तें दाखयता खुशे मनान शांत रुडोन कोत्तात प्रमाणीकपणाक ताणेतात दोयाळ काळजान नितळ सवस्काय कोत्तात प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ही सगळीं सुभागी म्हणटा जेजू आमी जेजूची खोशी जेजूक जाय तें सदांच करुया कित्याक जेजूच आमकां अशें केल्यार आमकां दादोसपण दितलो आमी जेजू कडसून दादोसपण अनुभवतल्या हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सत म्हणटा देवाक सर्वोद्वेदारा बापाक स्वर्गांत तुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबय सांबाळलो आंकवार मोरयेतान जल्मलो हॉस्पिटलाचो काळ ताणें सोंसले खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गात चडलो सर्वोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन बागिवणपणाचो रस्तो धरून देवाच्या आदाराची आमकां गरज ह्या वेळार आमची प्रार्थना बापाक उबारुया आमचो जबाब देवा मोचें मागणें आयक आमच्या धर्मीक फुडारपी पासत मागुया आपल्या आनी पडचेच्या आत्मिकाये पासत गोवळीक वावर नेतान करूंक बापा लागीं मागुया देवाक म्हजें मागणें आयक आमच्या सरकारी सेवकां पासत मागुया आपआपल्या धर्माक तांणी बागेवंतपण जियोवंक सोदतात सत्या तांणी दिवंक बापा लागीं मागुया साबार देवा म्हजें मागणें आयक पिडेक लागून कश्टावतेल्या पासत मागुया कश्टांतल्यान बागेवंतपण सोडूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया साबा देवा म्हजें मागणें आयक
आमची मेलोनी मोरून स्वर्गार पावूंक सांता भक्तां जाल्यान तांच्या मागण्याच्या आदारान आमी भाग्यवंतपणाचें आपोवणें आमच्या जिविताचो हावेस करूंक आमकां कुर्बा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. साबा, देवा म्हजें मागणें आयक. आमची खासगी मागणी करुया. मोहिमेवन देवा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्काल आनी आमच्या गोरसांनी आमकां पाव. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं भेटयतांवी आमची दानां, त्याच बरोबर आमची चिंतनां. मानता तसली कोर वरदानां, बद्दल सोम्या आमची मनां. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयतां. प्रेतुमेन मनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान नागसोरो भेटयतां. दाखवारेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरणां आनी पुनर्जिवंतपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमच्या भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या योजना वरवीं आमचेंय जिवीत फळाबडीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सतत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्कानी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे आवयचो सर्गींच्या जेरुसल्याचो आयज करता आमी उत्सव तपासो. थंय मोहिमेक पावलेल्या आमच्या भाव भयणीचो सासणांक आसता वाखाणणेचो ताळो पळयोवन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो प्रितुमेर फुलता संतोश पवित्र सोबेचो. आमी तुजी ओस्कोत वाटचोर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेता ती आदाराक घेवन ताची देख आमी आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरता दामी दामी आनी समेज तुज्या दुता भक्तां सांगाती आतांच जावन निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर तू. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी.
unsorgi, tuka soy, unsorgi, tuka soy, Sorves fora cena vieta, taka soy. Sorves fora cena vieta, taka soy. Unsorgi, tuka soy. Unsorgi, tuka soy. Bapa korostum povit, tu soglia povit ponaci sor. Tucia povit osmian darum, ingeni povit kod monami maktau, zaunti amka amcia somian, Jesu Christaci kul ani rogor. Apleskucen kostmoron sosung vece adi, tane undogetlo, tuka denva sun tomorlo, to aplia shisang dilo animule, o tumi someskea, ani kayat, I mochi kud, tum ce pasor, somor unci. Tesporinjeon zatot stane kalsketlik tukanovian din vaslo, te आपल्या शिसांगिरी आणि मुळे तुम्ही समस्या आणि अंतले पियेया I mocia roktaci kals, novia ani sasnik korarace erogot, patkace bokson emelchak, tumce pasot, ani somes muncha pasot, te varotole emocha uglasa kora. Mavtaco good for gotuya, Jesu mero, Jesu jivon sara, Jesu novian yetolo. Bapa Jesu च्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि अजिविताचो उंडो आणि ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो ले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोनदुतां आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत वेदार बापा, सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या संवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देव घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोनवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली फाकाय, कित्याक रासमोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिसता आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवो चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतले आनी सासणाचें जिवीत मेळो. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुवाती सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. दी आमकां सोम्या देवा दिनी तोळ काळीस ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत. पळय दीस येता तशें देव म्हणटा जेन्ना हांव इस्रायल बरोबरी नवो करार करतलो. हांव तुमचो देव जातलो. तुमी म्हजी पोरसां जातल्यात. दी आमकां सोम्या देवा दिनी तोळ काळीस ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत. स्वर्गोद्गारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेनायक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोबे तुजीच अजापवंत पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोश भरीत काळजान आमी वंदितां. सरकार आमकां आशोवन रावतल्या
भाव भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुराच्या जेवणान वांटो घेता की तुज्या मोगान दिसान दीस ओदीक वाडोन दिसान दीस ओदीक पवीत जावं आनी शेकीन तुज्या मोहिमेवून भुरग्याच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोत्पेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव घेता माया मोगान नांव जियेता. उजवाड तुजो फांकूय म्हजेर आता सोदता वाटेन मेट्टा काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव घेता माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज तुमकां सगळ्या सांता भक्तांची खुशाल बरी परब आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.